saying, of all the gifts that life has to offer, a loving mother is the greatest of them all. A very warm welcome to all present here today. तुमकां सगळ्या आवयांक माय मोगाचो येवकार. I, Crystal, And I, Gracia, are the hosts for today's Mother's Day celebration. And here we have a small program to express our love and gratitude to you mothers. आयज आमी हिंगा आसा आमच्या आवयांक मान दिवपाक. आमची आवय आपल्या भुरग्या खातीर जायते करता आनी आमच्या खातीर कोस त्रास सोंसता. आवय नासली जाल्यार आमी हांगा आसची नासली. No celebration is complete without cutting of the cake. Before we cut the cake, we will select the Mother of the Year. अगो पूण आमी मदर ऑफ द इयर कशी सिलेक्ट करतली? Mother of the Year सिलेक्ट करपाक एक आयडिया हाडला. आमच्या थिंगा एक माय रावता. ते काहूय 10 भुरगीं त्या तेंपार आनी आतांच्या तेंपार तूं हुंय गेलें जाल्यार 3 ते 4 भुरगीं आसताय जाणा गो. ओ तुवें बरी आयडिया दिली मदर ऑफ द इयर सिलेक्ट करपाक. तर मदर ऑफ द इयर ती आवय मेळूंक जातली जी आवयक 4 भुरगीं आसा. जी आवय 4 भुरगीं आसा ती फुडल्यान येवची. If any of the mother has 4 or more than 4 children, then please come forward. At least 3. Please clap hands to the Mother of the Year. I request everyone to stand for the cutting of the cake. Give a small token for the Mother of the Year. Please take your seats. Sure that it has a message for our mothers and the children. So I request Father to say a few words on this special occasion. प्रीतीच्या बहिणी बघलो मदर्स डे तरी आम्ही 8 तारखेर मनयला. पूण आयज आमची देव संदेशकारां लेच्या मारीच्या बांगडी सांगाताक मेळून आनी दुसरी सांगाताक मेळून हो धाकलोच कार्यक्रम तुमचे पासत आमी घडोवन हाडले. आमच्या पातपुराच्या सांगाताक आमची देव संदेशकारां दोतोरीची आनी दुसरी सगळीं आसा. मदर ऑफ द इयर क्राउन गेला. त्याने पट गेला ते पट somebody has to compete. ऐकला न्हू? हांव आतांच म्हणटालो ते भाशेन आवय बापायनो आयज आमी आपोण्याचो दीस मनयता. आनी आपोण्याचो दीस जेन्ना आमी मनयला आमचे दोग ब्रदर आसात पिलारचे संस्थेंतले. तांचे दुसरें वर्स देवशास्त्र शिकतात आनी तांणी आपल्या आपोणे काय बरें तुमकां शेअर केला. आनी आवय बापायनो आमची जबाबदारी हांव म्हणटा हांवूय आहा हांव म्हाका सोडना तुमची म्हणून हांव घेता. आमची जबाबदारी सगळ्याची कितें करूं आपोणी ओदीक उत्पन्न वयता की वयर सांपड ना आपोणी एक एक आवय एक एक बापूय आनी आमी याद दितले आसात आमची जबाबदारी. त्या पासून
तुमच्या आवयानो तुम्ही हांगासर आसा बापूय ना बापूय आला जाल्यार बापाय पयलें कितें दिवपा जाता तर तुमी वचोन घरा बापायक सांगचें फादर म्हणटालो ही सगळ्यांची जबाबदारी त्या पासत आवयानो तुमच्या भुरग्यां पासत आमी बरें तुमकां दिलो आसा बरें मार्गदर्शन दियात आनी फुडाराक आमकां जाय ती आपोवणी खबर आनी बऱ्यो आवय बापूय आमकां मेळूं त्या वेळार देवा लागीं मागली जेन्ना आवय घरांत राणी कशी आमी सुरवातेक आयकलां मुन्नी आसा बापायन केन्नाच वायट करचें न्हय आवय जावन आसा कुटुंबाची राणी आनी तुमी जाणा चल कितें सायबीण माय कशी बारीक साडीन सगळी वस्तू पडयताली एक आवय पडयता दुबाबरे दूख सूख सगळें तुमी अणभवता जाय तो भाव घेता हे पासत सगळ्यांक तुमकां हांगासर आजीर आसा ताका हांगासर ना ताका सगळ्या आवयांक केली शाबासकी आनी बरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक आवय जावपाक सोंपें न्हय हे पासत आनी आतांच्या काळार आमचे ब्रदर म्हणटाले देवाची संचालीत आवय बापायनो तुमचो तर एक पूत आसा एकूच धूव आसा आनी ती तर देवाच्या मोळ्यान वावर करून करता ना म्हणना ना म्हणना देवा खुशे बोलावन ताचे आपोळे शिकू दी पातळी जावं म्हणटा ना आपोळे शिकतली देव जर ताका आपयता ताका याद दीक सांगता देवाक जाय जाल्यार तो केन्नाच सोडना तो फाटीं रावता सारको खंयचे बेसार तो आपयता जावं धाकटुलो मदले पिराय शिकत पासून जाता काम पासून करून देव आपयता तर देव आपयता तेन्ना आमी ताचे मागण्यांक ओळी म्हणटा जशें आमचो एक ब्रदर म्हणटालो हांव तुजे सेवेक राजी आसा हियर एम आय लॉर्ड सदांच आमी ही उतरां म्हणुया आनी एकामेकाक तेंको दिया देव So we got the first spot prize. So I request Father Maurice to give the spot prize. And this first spot prize goes to Luisina Araujo. As we know that the Legion of Mary group always has something unique for Mother's Day, so we have the kitchen action dance presented by the Legion of Mary. Today you will see mothers using kitchen utensils differently. Give a round of applause and welcome them. I'm
Second. Okay, so I request Father Richard Rodriguez to come and give the second spot prize. Please give a round of applause. Thank you, Father. राजकीय तुमचे कडेन काडून घेतलो आनी ताची फलां दिता तसल्या विदेशांक दितलो. देवाचें उतर हें महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. डॅडी मामीन शिकवण वाचला ते म्हाका समजून खूप कठीण लागला. कठीण लागतलेंच जेजूच्यो वतारी त्यो, पूण आयज बऱ्यान जिव्यो आमच्या जिवितांत आमकां लागू जातात. बरें सांग, कितें समजूंक ना? आमच्यान जाता त्या परी तुका समजवतली, फुडले तूं तुज्या भोंवतणीच्या टिचरी वचून. बरें, पयलीं म्हणल्यार हो बारकार कोण आनी धाकाचो कोण म्हणल्यार कितें? बारकार ह्यो आनी धाकाचो मोळ म्हणल्यार देवान वचून हाडटाली वचनां हो संवसार. देवान हो सोबीत सुंदर संवसार रचताना मनीस तांतीक रचलो आनी तांकां आपले कुंवारी करून तांच्या हातान तो मेळ्ळो. म्हणल्यार संवसार काडलो आनी बरी फळां उत्पन्न करूंक सांगलें. कितें चिंत्ताय गो? कितें सांगलां तें अजून समजूंक ना. समजला न्ही डॅडी, पूण तें ओली बरें समजून ते हांव म्हज्या मनाक कार्टून भाशेन चिंत्ता. मामी, डॅडी, खुलवाड्यांनी देवाच्या मळान फळां उत्पन्न केली म्हणा. कुंवाड्यांनी फळां उत्पन्न केलीं म्हणा तें म्हाका खबर. पिकाच्या वेळार देवान आपल्या चाकराक कुंवाड्याशी धाडलें. मागीर तेणें फळां दिलीं. ना सुदर ताणी दिवंक ना, कित्याक ती आपणाकूच मोळाची दोनी समजताली. ताणी देवान धाडिल्ल्या चाकराचेर वायट वेव्हार केलो आनी राव, तूं म्हाका कन्फ्यूज करता. देव बारकार, तर आतां हें कुलवाडी आनी चाकोर कोण? चाकोर आदल्या घरांतले प्रवादी आनी कुलवाडी इस्रायल पोरजा आनी ताची घुडी आपली पोरजां चुकतात, पाटकात आसा आनी देवाक फावो ती फळां दिवंक मन बदल्ला हें पळोवन ताणें आपल्या प्रवाद्याक आपले पोरजेक शिडकावून धाडलें. पूण तांणी एकल्याक मार घालो, जसो की शेरामायाक आनी इसाया प्रवाद्याक तांणी आरी घेवन शिवेशी मारली. आनी तिसऱ्याक फातरायो प्रवादी झेकाराया. मागीर कितें जालें डॅडी? देवान आनी ती प्रवाद्याक धाडलें, पूण तांकांय पोरयेक इस्रायल पोरजे भाशेन मार घातले. मागीर भाटकारान चिंतलें, आतां हांव म्हज्या पुताक धाडटलें. राव, बारकाराचो कोण जेजू. देवान चिंतलें आसतलें आपल्या पुताची तरी ती आयकतली, पूण ना, ताणें ताचेर विस्वास दवरूंक ना. ताका मसोराक पडी ताका कुसार किडायलो. देवाचो पूत मोळ्याचो दायजी मेले उपरांत ते समजले की मोळ सगळोच तांचो म्हणून. पूण केन्ना देव येतलो तेन्ना कितें जातलें तितून विसरले. देवान तांचे कडलो मोलो काडून घेवन पवित्र सभेक घे म्हूण आमकां दिलो आनी आपल्या पुताक पवित्र सभेचो केलो. खंयच्या सोयीचो हो फाटो. म्हणल्यार आमी ह्या मोलान वगता. हय सुंदर, ह्या मोळ्यान बसून आनी बरीं फळां उत्पन्न करून जेजून आमच्या पासत तयार केल्या. ह्या सर्तीच्या मोळ्यान वचून आमी तयार जावून गरजेचे. ही तयारी करून आमचे पाद्री माद्री जाता आमकां देवान धाडलेले प्रवादी कशे. गरज पडटा तेन्ना आमकां शिरकायता, मिसाची भेट भेटून आमच्या आपल्याक जेजू दिता. ओनीत आनी जोलोम बक्कलाच्या हक्का पासत झगडटा. पूण आमी कुलवाडी जायते फावटी ह्या प्रवाद्याक मुळगे आमच्या पाद्रीक व माद्रीक नाच करून फुडें सरता. जायते पाद्री मीस करतना मिसावांनी वावुरतना जिवेशी मारले. तशेंच आमची माद्री भयणी जेन्ना गरिबाच्या हक्का पासत वो वायट आवाज करता तेन्ना तांकांय नाच केले. असलो दुर्वेव्हार फुडें आमी करिनात आसतली, पूण पाद्री माद्रीच्या आड आमी येता आनी तांचें नांव चाळीव करून उडयता. जेजून विचून काडून आमच्या मदें पाठवलेले प्रवादी ते, पूण आमी तांचे शिकवण कानार घेताच काय? बाटकार आमचो पडलो हो ताकाचो मोळो काडून व्हरतलो वा ना तें फकत देव जाणा.
एनेक्टमेंट केल्या ती बरयल्या आमच्या सेंद्रियन यानी का एस्टन मॅडम ओके ताणें बरयला आनी आमची कॅटेगीज लिड्स आनी ताणें दोगांयनी खूब बरोबर डायरेक्ट ही आमची डिनरी लेवल जाल्ली डिनरी लेवल आमी थंय प्रेजेंट केले आनी भुरग्यांनी बरे तरेन एक्टींग केला ओके आनी एकदां तांकां ताळयो मारच्यो येस Please and the Legion of Mary. Okay, we got third spot right. Mrs. Genevieve, please give a round of applause. I request brother Esther to give a better prize. लेजा माई वांगड्याच्या नावान पयले सुवातेर दिनवासता आमच्या मानेस फाद विगार फादर रिकार्डो पिनेरो आणि पातपूर मॉरिसो कोलासो आणि पातपूर रिचर्ड रॉड्रिगीस आयचो दीस घडोवन हाडूंक आनी सगळ्या आवया पासत आयच्या कार्यावळीक भाग घेतलेल्या 2 एकल्याक काळजान रावन दिनवासता
सगळो तोकोस आनी वेळ काडून ही कार्यावळ आमच्या मुखार दवरल्या खातीर आमच्या वेदी सेवकांक आनी आदार दिलेल्या ब्रादरांक तशेंच हांगा मानवबळ करतल्यांक आमचे दिनवास. हांगा हाजीर आसलोल्या भोव करून आमच्या आवयांक हांगा वेळ काडून आयली म्हूण देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी बेसावान भरूं. देव बरें करूं. देव बरें करून म्हणटा ल्हानसो कार्यक्रम जेका आवया पासत केलो अशी आमकां खुशालकाय व्हडलो कार्यक्रम पूण दीस म्हणटा देव आनीक ती म्हणपाक लागली ताका रानू वचूंक जाय आनी आमकांय रानू वचूंक जाय पातीक रायस पुलाव पडटा एक रामरात ओके आनी तुमी आयले म्हूण आमी खुशाल वी आर व्हेरी हॅपी आनी फादरान संदेश तुमकां दिला. आमचे दिनवास आमचे विल्यम भाव ओके विल्यम आनीक सगळीं आमची खबरी लायक करता भायल्या दिसांत आसले तांकांय पळोवपाक मेळटा. विल्यम तुका दिनवास. आमचे दिनवास आमचो भाव रॅनी सावंड ओके सावंड घालपाक क्लिंटन न्हूय आसा आमचो रातभो आसलो हिंगा बसून क्लिंटन न्हू किबोर्ड वाजतात ओके सो ताकाय आमचे दिनवास. आनी तुमी सगळीं आयिल्ल्या खातीर दुसऱ्याकूय आवयांक कितें भाशेन कुमया लाभ ओके आनी एक तरी आपोवणी हे दीस इज मोर इम्पॉर्टंट फॉर अस. एक तरी आपोवणी म्हणजे दोनूच सेमिनेरियन्स फादर सांगतालो गलन्सियो आनी दुसरो कोण फ्रेडरीक ओके मेजर सेमिनरी. सो आमकां हे भाशेन भुरगीं जाय आमकां पावर ना थंय आमकां पावर ना फादरीक पावर ना आवय बापाय कडेन पावर आसा ओके यू ओनली प्रे ओके. सो वन्स अगेन thank you and for this compass both come you have done a wonderful job okay yes thank you God bless you. Thank you, Father, for your sweet words. With this, we come to the end of the program. आयज आमी आमचे सांताक्रूजचे फेरगोचेर खेरीत भाशेन आवयाचो दीस मनयलो आनी आयज आमच्या दोन प्रांतांत खेरीत आपोवण्याचो दीस आमी दिला. आवय जावन आसा जिविताची आवय भुरग्या दिवशी जिविताचें देणें आमकां फावो दिता. देव हे आवयच्या कुसव्यांत यानी की जिविताची देणी घालता आनी आवय 9 म्हयने सांबाळून यानी की भुरग्यांक जल्म आमकां सगळ्या आवय आसा त्या पासत देवाक आमी दिवपाक देवाक आनी हेच निमतान आयज खुशाल जावन आमी खेरीत भाशेन लेजनराची लेजनर आनीक आमची कातेकिस्तानी एक ल्हानसो कार्यक्रम आमी आवयां पासत केलो. बरोबर येवन एकठांय येवन खुशालकायेन आमी हो आयज दीस सारलो. खेरीत आपोवण्याचोय दीस करून आवया उद्देशीत जायत आपोवणी आमच्या गांवांत ह्याच संवसारांत उत्पन्न जावन ही एके भाशेन आमचो देव बरें.